The Mapusa Municipal Council is preparing for the upcoming Our Lady of Milagres Feast, which will take place on April 24th. MMC chairperson Priya Mishal with other officers conducted an inspection and measured places for the upcoming stalls at the fair. While the sweet and furniture vendors have already erected stalls, measurements were taken to allot stalls for other vendors. So far, the municipality has received 30 applications for the installation of stalls. The fair will last for 10 days till May 3rd. View. Speaking about the destilting work, Michal stated that round 1 of destilting works are completed. However, the work will be diverted due to the feast and the temple festival. The chairperson has assured that the pre-monsoon works will be completed by next month in May. काल आम्ही इन्स्पेक्शन गेल्ली तितून आमचे CO आमचे वायस चेअरपर्सन प्लस आमचे MI असले इंजिनियर असले आणि हे आसले जे मेजरमेंट काडटा पळय रेलिमेंट ते आसले तेन्ना आमी पळोवपाक गेली तेन्ना थोड्यांनी इरेक्ट केल्लेली आनी आमी खाज्याकारांक परमिशन दिल्लें ऑलरेडी की तांकां इरेक्ट करपाक म्हणून आनी हेंचे फर्निचरवाल्यांचे ऑलरेडी इरेक्ट जाल्लेले आसा तितून आयज आमी तेंचे पेमेंट स्टार्ट करतली मेजरमेंट तांकां घेवन आयज गेल्लेले आसा परत आमचे तेच सगळे मागीर तितून ते मेजरमेंट काडटले आनी तांकां जी तेंची रेट्स आसा पळय स्क्वेअर मिटर वायज 25 रुपीज ती लावन आमी तांकां पेमेंट घेतली आयज आनी आयच्यान 10 दिसांच्या म्हणजे हे प्लस फुडले 10 डेज आसा ते कंटिन्यू जातले. टोटल कितले टोटल आतां 30 एप्लिकेशनां कितें येयले अजून सगळे इरेक्ट जावना ज्या प्रमाणे येतली तशी आमी मेजरमेंट काडून दितली एप्लिकेशनां येता तशी आतां 30 येयल्या अशें सांगलां तेंच्यांनी. आणि सगळ्यांक एकूच प्रायस आसतली स्क्वेअर मिटर 25 पर स्क्वेअर प्लस गार्बेज आसा टॅक्स तो इन्क्लूडेड दितलो ना ते सेपरेट फेस्ताच्या दिसा पासून 10 दीस परमिशन. एक्चुली आमी तशें हेजेर हाडलेलें नोटीस काडलेलो पब्लीक नोटीस तेजे 10 डेजाक घेतलेले 24th टील 3rd मे पासून घेतलेले आनी एक दीस पयलीं इरेक्ट करपाक दिल्ले पूण मातसो आमचो नोटीसूच लेट जाल्या कारणान ते आमी आतां आयच्यान आमी फीस घेवपाक हें करता. बिफोर मंसून डिसिल्डिंगाची आमची काल मिटींग जाली तितून आमचे सगळे कलेक्टर मामलेदार ट्रॅफिक पुलीस प्लस हेल्थाचे फायर ब्रिगेड सगळी मिटींग हांगा अटेंड केल्ली MLAन आपयल्ली तितून तेंच्यांनी आमकां सांगलां की जे कितें आसा पळय मनसून प्री मनसून वर्क आहा ते सगळे आमचे नेक्स्ट मंथ पासून जातले आनी डिसिल्टिंगेचो आमचो जो शेड्यूल्ड आमी केल्लो पळय म्युनिसिपल ड्रेनेजी आसा पळय तो एक शेड्यूल आमचो 1 रावंड कंप्लीट जाल्लो आसा आनी तेच आतां आमी लेबर आसा ते आमी डायवर्ट केल्ले आसा मिलाग्रेस फेस्ताक प्लस 2-3 कडेन फंक्शनां आसा अक्षय तृतीया खातीर देवळांनी त्या खातीर ते डायवर्ट केल्ले मागीर परत आसा तसो आमी शेड्यूल परत चालू करता सगळ्या VC वॉर्डांचे हय परत करता आनी आमी डिसिल्टिंगेचे हें दिल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्ट हें टेंडर काडलेलें आसा ते बी आयज फ्लोट ओपनिंग आसा ते जाल्या उपरांत आमी ते वर्क ऑर्डर दितले आमी चालू करता. प्रकाश कडेकर फॉर हेरल्ड TV.